बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांगा इस्रायलनी तेसवा हांव वाचून सांगता. आज जल्म दिवस आचरण करची. बर्थडे हेना आणि सारा रेबेल्लो ऑस्ट्रेलिया. 9th बर्थडे ऑफ निकोलस हांचे संगी आज जल्मा दिवस आचरण करची. तशेंच काजाराची आनी हेर एनिवर्सरी कितें आसा आचरण सकयल संगाता घाल. देवान दिल्ल्या जल्मा खातीर सौराचरणा खातीर देवाक अर्गां दिवन तांचे खातीर विशेश सरान आमी मागया. अर्गांची ते सवा ह्या परी आसात. हेराल्ड आनी फ्लेवी मार्टीस बिचय, जेराल्ड डिसोजा, जेजुविटा डिसोजा खातीर शिरवांतां, जनीशा डिसोजा खातीर शिरवा, हिल्डा दांतीस किनिगोळी, जेरोम क्रासा कुंबळे, आग्नेस सिक्वेरा आनी कुटुंब मँगलोर, आयरीन पिंटो कटपाडी, शांती नरोन्ना मँगलोर, जानिश जेसिका डायना सुआरिस उडुपी, जॉयलिन मेनेजेस पांगला, नेल्ली डिसोजा निड्डोडी, डायना डिसोजा मेर्लपदा, ग्लेन फर्नांडिस किनिगोळी, प्रिसिल्ला गोम्स कुंटल नगर, जुलियाना पिरेरा मुंबई, शॉन डिसोजा आनी कुटुंब कतार, अलिस रोड्रिगस मुंबई, सुमित्रा हनेहल्ली बारकूर, क्लारा रोड्रिगस कटपाडी, डोरीन पिंटो आंचलोर, फ्रांसिस डिसोजा. सर बरी भलायकी तशेंच उपकार मेळिल्ल्या खातीर जेजूच्या बाळका जेजूच्या मनाक, आग्नेल फुटाडो जेजूच्या दैवी काळजाच्या मनाक बचपे, सबरीना लोना सल्डाना फ्रास साहेबाच्या मनाक, भाविया सुनील दामसकट्टे, एडवर्ड सुआरिस, एडवर्ड आनी मॅगी सुआरिस हांचे खातीर मुल्की, सेलीन डिसोजा वलेन्सिया, विन्नी मिनेजेस उडुपी, सुमित दी अल्मेडा, होली चाइल्ड जीजस बाळका जेजूच्या मनाक, डॉल्फी मचादो आनी कुटुंब, सेकंड इयर ऑफ हाऊस वॉर्मिंग हाचे खातीर अर्गां सिता, प्रवीण लसरादो आनी कुटुंब ओम जोडतां हांचे सुवें आमकां सुमेज सांग मेळिल्ल्या हर एक उपकारां खातीर देवाक आमी ह्या बलिदानांत अर्घां दिवया. प्रत्येक ते सवां सबार ते सवांग इस्रायली आसात. ह्या मंदिरांत आमकां तिळसिलां सर तांची ते सवां सांगात घालनी आमी सवळ्यार आमी मागतना आमी उडास करता. रेनिसन मार्टीस प्रत्येक ते सांव विजा खातीर बिचयता. रॉबर्ट डिकोन्ना बऱ्या भलायकी खातीर मँगलोर, जेराल्ड डिसोजा बऱ्या कामा खातीर शिरवांतां, नॅन्सी रोड्रिगस बऱ्या भलायके खातीर वामनचुर्तां, शांती नोरोन्ना सेफ जर्नी मँगलोर बऱ्या पैना खातीर, रिनल फर्नांडीस प्रत्येक ते सांव शिरवांतां, शेरिल आनी विल्टन सल्डाना शिरवां प्रत्येक ते सांव, क्लारा रोड्रिगस प्रत्येक ते सांव. ह्या ते सवे आमचे गरजो सुम्याक भेटोवया. देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. 79th बर्थ एनिवर्सरी मास लेट जेरोम पिंटो, देवदीन जॉन डिसोजा मुदरंगडी, देवदीन इग्नेशियस आनी आन्ना डिसोजा सुरतकल, देवदीन जॉन आनी तेरेजा कुटिनो सुरतकल, देवदीन जॉन एलिजा ताशा अराना कुटुंबां सरलेल्या सन्यां खातीर आग्नेस पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर, कुटुंबां सरलेल्या सन्यां खातीर चार्ल्स कस्तेलिनो उडुपी, देवदीन हेनरी आनी जोसेफिन डिसोजा आंजेलोर, आयरीन आनी जो सल्डाना मँगलोर, तेरेजा डिसोजा बचपे, कुटुंबां सरलेल्या सन्यां खातीर स्टेला डिसोजा निड्डोडी, कुटुंबां रोड्रिगस कुटुंबां सरलेल्या सन्यां खातीर जुलियाना पिरेरा मुंबई, पिरेरा कुटुंबां सरलेल्या सन्यां खातीर जुलियाना पिरेरा मुंबई, देवदीन फातिमा मार्टिन फर्नांडीस गोवा, देवदीन सेवरीन मचादो सेकंड डेथ एनिवर्सरी, देवदीन रिचर्ड पिंटो आंजलोर, कार्मिन करोसा मियार, एलियास करोसा मियार, वलेरियन करोसा मियार, मरिया करोसा मियार, देवदीन ग्लैडसन डिकुन्ना बचपे, देवदीन मिस्टर विक्टर आनी मिसेस जोसेफिन मेंडोन्सा, मार्क पिंटो, अंशु आनी मेरी अल्फोन्सो, देवदीन पीटर नरोना आनी फ्लोरा नरोना, कॉनो
गरजेवंतांच्या आत्म्या souls died with unfulfilled desires. ताचे खातीर एडविन लोबो, पुलगतल्या आत्म्या खातीर एडविन लोबो, पुलगतल्या आत्म्या खातीर बोनी डिसिल्वा, देवदीन एंथनी केविन लोबो, कुटुंबान सरलेल्या सगळ्यां खातीर सेलिन डिसोजा वलेन्सिया, बेनेडिक्टो डिसोजा आनी फ्रांसिस डिसोजा नीरमार्गा, 72nd birth remembrance, देवदीन फ्रांसिस मिनेजेस शिरवा कुवैट, लॉरेन्स लेगोनी, सोबिना पिरेरा तांच्या आत्म्या खातीर तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवैट. ह्या ते सवां सुवें आमची मागणी ते सवां सगळीं सुमयाक भेटोवन ह्या बलिदानांत आमी भक्तीपणी वांटो घेवया. गीत नंबर ये 57 उभी रावया. गीत नंबर ये 57. संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजां बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या. भक्तीन मानान कालत्या काळजां कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुजी सदां संतोषान गायता. संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजां बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या. भक्ती मानान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुजी सदां संतोषान गायता. उतर तुझे आयकोंक आशेता जिणयेन तें पाळच्या कृपा मागता. जिविताच्या उंड्या कात्रेकता ससनी जिवीत दिवन परता. संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजां बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या. भक्तीन मानान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुजी सदां संतोषान गायता. पातकां आमची बोगस म्हूण मागता नवे जिणयेक आदार लालयता. सवळें तुजे रावोंक आशेता बापा आमकां दी तुजें बेसान. संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजां बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या. भक्तीन मानान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुजी सदां संतोषान गायता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एका कुटुंबाच्या स्पिरितान या एवकरिस्ताच्या वेदे बावारी आमी सांगात जमल्या. जेजू क्रिस्त बसयल्लो सडवंदार पातकांच्या गुलामपणांतले आमकां तो सोडूंक येता म्हणलो संदेश आज आमकां आयकोंक मेळटा. जेजू आमचो खरो सडवंदार म्हणून वळखून पातकाक पाठ करून जिवंक गरज आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवा लागीं मागया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया, देवा लागचें बक्षणे मागया आनी सर्व सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन.
सोमिया काकुtka सोमिया काकुtka Krista kakutka Krista kakutka Somiya kakutka Somiya kakutka प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं सुमया जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रेकून रावता. येदो व्हरतो सोडवंदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फोवो कर म्हूण विश्वासान आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आराणे आनी सुकलेली भुंय संतोषभरी जाव, पाट पडलेली भुंय उल्हासो आनी फुलो. सळका भशेन ती भरपूर फुलांनी फुलो. ती उल्हासो आनी आनंदान गितां गावो. तिका दिल्या लेबोनाची महिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. लोक सरस्वराची महिमा देखतलो, आमच्या देवाचो प्रताप. थकलेले हात घट करा, अस्कत दोंबरां थीर करा. भिवकऱ्या काळजांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात. पळया, हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फरीफोण घेवंक तो येता, तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुड्डाचे दोळे उगडतले, बेरांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भशेन थोंटे उडतले आनी मनशाचो जिबो संतोशान गयताल्यो. तांतल्यान एक रास रस्तो वेतलो आनी ताका पवित्र वाट म्हणटली. कित्याक सरस्परान सोडयल्यान ती परत येतली. गितां गावोन ती सियोना येतली. साश्टीक संतोष तांच्या माथ्यार आसतलो. संतोष आनी आनंद ती भोगतली. दूख आनी रुदान पळोवन येतली. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. ये सोम्या सोडय आमकां. ये सोम्या सोडय आमकां. सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्याय निजोण दिता तो. भुकेल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो सांकल्यो तो तुटोन उडयता. ये सोम्या सोडय आमकां. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. भगवाल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर परग्याव्यांक राखता. अनाथ्यांक आनी विधवींक तो सांबाळता. ये सोम्या सोडय आमकां. सर्वेस्पर नितीवंतांची आपुरबाय करता. पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्पळ करता. सर्वेस्पर सदां काल राजवट चलयतलो सियोना तुजो देव. संततेच्या संततेक तुजो राय जातलो. ये
सोम्या सोडय आमकां ये सोम्या सोडय आमकां. जाकोबाच्या पात्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, आतां सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया. पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोंसणिकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोंसणीक जायजय आनी तुमच्या काळजान धैर घेजय, कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां. भाव भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात. मनशात जाल्यार तुमचीच जडती जातेली. पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्या सरसी उबो आसा. भाव भयणीनो, सोम्याच्या नांवी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टा मदें दाखयलेले सोंसणिकायेची देख घेया. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर आसो, प्रेरकात्मो मुजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटूंक ताणे म्हाका धाडला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वळू क्रिस्ताच्या कृत्यां विशयंतली खबर बंदेंत आशिल्ल्या जुआंवच्या कानांत पडली आसता ताणें आपल्या आशिसांक दान जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें. येवचो आसा तो तुनसू वा आमी आनी एकल्याची वाट पळयजय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, फाटीं वचा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुआंवक सांगा. कुर्डे पळयतात, थोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशयंत जसो बावट दंडळना तो भागी. जुआंवचे शीस पाट करून गेल्लेस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुआंव विशयंत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दलसो चिवो गाय? न्हयतर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्त्रां न्हेसलेलो मनीस गाय? नाजूक वस्त्रां न्हेसतात ते रावळेर आनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय, हांव तुमकां सांगता, प्रवाद्या प्रास वर्त्याक. ताचेच विशयन पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पळय, म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतस हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान दोतोर जुआंव प्रास परतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गीच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो. देवाचे उतर हे. वागली तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी एक संगत पळयता, पावसाची संगत. चडाव जावन मेयांत या जुनांत सुरू जाल्लो पावस ऑक्टोबर पयलो हप्तो या दुसऱ्या हप्त्या म्हणसर चडाव जावन येतलो. गेले त्या वर्सा ह्या वर्सा
हे पावस येवचो वेळ आनी काळ बदलला आनी तुमी पळयल्ल्या प्रमाणे गेले त्या हप्त्यांत त्या ताच्या वयल्या हप्त्या म्हणसर आमी पावस पळयलो. थोडे फावटी आमी हे सवाल विचारचें आसा, हें कित्याक गे म्हणून, हो पावस कित्याक येता गे म्हणून. आतां ह्या दुसऱ्या रितीन सांगचें तर जाल्यार ही कसली खुणां, कसली ही निशानी, कसलो एक गुर्तू या कसलो एक इशारो आमी न्यूज पेपराचेर वाचलें तर जाल्यार ही खुणा विशयी आमकां कळ्ळें की दर्यांत वारें वादळ उठल्या वेळार पावस पडटा म्हणून. ह्या डिप्रेशन आयिल्ल्या वेळार ह्या दर्यांत वायू बार जाल्ल्या वेळान आमकां पावस पडटा म्हणून. आमी गाद्याक नेज लावंक वेता. गादो मोव आसा जंय, गाद्यांत थोडेशें उदक आसा जंय, नेज लावंक गादो तयार आसा जाल्यार मात्र आमी तें पळयल्या उपरांत आमी नेज लायता. ते गुर्तू, ते निशानी, ते इशारो पळयल्या उपरांतच आमी नेज लावंक मुखार वेता. एखाद्या वेळा गादो सुको आसा, ह्या सुक्या खंयच्याय जाग्याचेर आमी वचून नेज लायना. गेले त्या 1 या 2 हप्त्या पयलें आमचो प्रधानमंत्री उडपीक भेट दिवंक आयलो आनी उडपी जावन येवची आसली. तुमी पळयलें जावंक पुरो, रस्ते इतले नितळ केले की ते जण्ण पुसूंक समेत लायले. ताणी हेची वाट ताणी सुरंगार आयली, रस्ते वाडयले आनी डांबरकरण दुरस्त केले, डेकोरेशनां केली आनी गरज पडल्या कडेन पेंट समेत काडलो. तें तुमी पळयलें. आनी थोड्या दिसां उपरांत आमी नतलांचें फेस्त आचरण करता. नतलां फेस्ताक आमी कसलीं खुणां पळयता, कसली तयाराय आमी करता. सबार जाणांनी करचें आसा, वर्साक एक फावटी आमचें घर नितळ, आसल्ल्यो वस्तू पुरा काडून गैरम काडून पुरा नितळ करचें, पेंट करच्यांक पेंट करचें, या डेकोरेशन करचें, या कुसवार करचो, या आमकां बरें वस्तू रशिवचें आनी तयाराय करची. ही सगळीं खुणां आमी पळयता. फेस्ताक तयाराय करचें, या सबार संगतींक करचें. आतां सडवंदार येता म्हणटा आसतना कसलीं खुणां आमकां पळोवंक मेळटात. पावस येता म्हणटा आसतना आमकां कळ्ळें, नेज लायजे तर जाल्यार कसलीं खुणां आमी पळयजे म्हण आमकां कळ्ळें. ह्या प्रधानमंत्री येता आसतना कशें ते तयाराय आमी कळ्ळी. पूण सडवंदार येता म्हणटा आसतना कसली खुणां आमकां पळोवंक मेळटात, आतां आमी पळोवन घेवया. हाचें पयलें वचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 30 आनी 35 वळ 1 कितें म्हणटा आमी पळोवन घेवया. अरण्ये आनी सुकलेली भूंय संतोश भरीत जावं. आराणें आनी सुकलेली भूंय संतोश भरीत जावं. पाड पडलेली भूंय उल्हासूं आनी फुलों. सडका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलों. ती उल्हासूं आनी आनंदान गितां गावं. आराणें म्हळ्यार कितें? मरुभुमी. थंय समेत सुकलेली भूंय संतोश भरीत जावं. तुमी पयलो पावस पडोन दुसऱ्या या तिसऱ्या दिसा खंयच्या एका ग्रावंडाचेर माती वंद वता, थंय ल्हानशें तोंड किरलाता. पळयलां गी तें पळया. उरल्या कडेन पुरा सुकी झाड तुमी पळयतात, पूण त्या सुकलेल्या जाग्याचेर तें तोंड किरलाता. तशें आराण्यांत सुकलेली भूंय संतोश भरीत जावं. सडवंदार येवची ती खुणां पळया. पाड पडलेली भूंय उल्हासूं. फुलां सळका भशेन ती भरपूर फुलांनी फुलूं. त्या खेदांत
उदकांत आसलेलें सळक कशें फुलोवन एकामेकाक आकर्शीत करता, तशें सडवंदर येता आसतना आमकां साबार खुणां पळोवंक मेळटात म्हणटा. सडवंदर येता म्हणटा आसतना आमी पळोवची ही खुणां आमकां आमच्या जिवितांत सडवंदर कशें आमी घेवंक तयार आसा जाय. पयलीं आमी आयच्या वांजेलांत पळया, माथेवाचो वांजेल अध्याय 11 वळ 4 आनी 5 कितें आमी त्या वळीचेर वाचता आमी पळोवन घेवया. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फाटीं वचा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुर्डे पळयतात, कुर्डे पळयतात, तोंटे चलतात, थोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात मेल्ले जीव जातात. आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. असलीं खुणां आमकां पळोवंक मेळटात. तर आमा समेस्तांक सडवंदार येवचो आसा म्हणली बरी खबर आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या शेजारा आमच्या घरांत आमचे थंय असलीं खुणां पळोवंक मेळटात गी. पळय, सडवंदार येवचो आसा म्हणटा आसतना जेजून ताच्या जुवांच्या सिसांक ही बरी खबर धाडन दिली. कुर्डे पळयतात, थोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात. देवाचें येणें ह्या प्रमाणे आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा, आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा. एक फावटी एका कुटुंबांत आपल्या आवयन आपल्या चेरक्याचो पयलो जल्मा दीस आचरण करी जाय म्हणून व्हडा संतोशान सगळ्यांक बरें इन्विटेशन दिलें. त्या गांवांतल्या त्या शहरांतल्या व्हडल्या व्हडल्या गण्य व्यक्तींक तिणें इन्विटेशन दिलें आनी म्हळें, म्हजो एकलोच पूत, त्या पुताच्या पयल्या जल्मा दिसाक तुमी सगळ्यांनी तुमच्या कुटुंबा सांगता ये जाय म्हणून तांकां आमंत्रण दिलें. आनी तो दीस येतेस तिणें तिजें घर बारयेक अपुरबायेन सुरुंगार आयलें. शहरांत आशिल्लो मानेस्त ह्या बारयेक फामाद डेकोरेटराक तिणें आपोवणें दिलें की आमचें घर ते दिसा सगळ्यांच्या घरांच्या की बऱ्या तरान तुवें सुरुंगाराय जाय. कित्याक शहरांतले नावाडीक मनेस्तीन आमच्या घरा, नावाडीक मनीस आमच्या घरा म्हज्या पुताचो जल्माचो दीस आचरण करूंक येतात म्हणून. आनी शहरांत आसच्या फामाद केटररांक तिणें सांगलें, जाय तितले तुवें संगती तुवें टेबलाचेर दवरवेत, बऱ्यांतलें बरें जेवण तुवें तयार करवेत आनी मस्त पिवन खाण तुवें टेबलांचेर ऑर्गनायज करवेत, पयशांची कसलेंच गण्य करिनाका. हें सांगून फामाद केटरराक ती आपयता आनी आपल्या एकल्याच पुताचो जल्मा दीस आचरण करूंक सगळ्यांक आमंत्रण दिता. दीस उदेलो, साबार जण तिच्या घरा आयले आनी घर अपुरबायेन सुरुंगार आयिल्लें. घर नितळ करून अपुरबायेन सुरुंगार आयिल्लें हें घर पळोवन सगळ्यांक बारयेक संतोश जाता. भितर सरता आसतना टेबलांचेर अपुरबायेचें जेवण तांणी ऑर्गनायज केल्लें. एका सायडीन खाण पिवण आनी एका सायडीन स्टार्टर ते प्रमाणान सगळें तयाराय तिणें केल्ली. सगळे गण्य मनीस त्या जल्मा दिसाक आयले आनी ताणें सांगलें, तुमी तांकां बऱ्या तरान स्वागत केलें आनी उपरांत म्हळें, आज म्हज्या एकल्याच पुताचो जल्माचो दीस, तुमी सकड येवन बऱ्या तरान खावन जेवन पिवन गम्मत मारी जाय म्हणून तांकां इन्विटेशन दिलें, आमंत्रण दिलें आनी सगळ्यांनी बसोन थंय अपुरबायेन जेवले केलें. आनी थोडे जण उठोवन पाटी वेता आसतना तांच्या हॉलांत मदगाज दवरली एक अपुरबायेची केक पळोवन
ताका एक डावट जालो, आमी तिजे एकल्याच पुताचो जल्मा दीस आचरण करूंक म्हणून हांगा आयिल्ले हांव, पूण केक आनी केक खात्रू ना. आमी सबार जाणांनी खावन जेवन पिवन आमचें पोट भरलें म्हणून त्या आवय लागीं वचून विचारल्या वेळार आवय ताचे लागीं म्हणटा, एखाद्या वेळा म्हज्या पुताक हांवें भायर ह्या हॉलांत सोडूंक तर जाल्यार तो थंय हांगा वचून इतलें बरें केल्लें डेकोरेशन वोडन तो सकयल घालतो आसलो, आनी तो एखाद्या वेळा तुमच्या आंगाचेर तुमच्या प्लेटीन आसलें जेवण वोडन सकयल घालतो आसलो, तुमचें तें इतलें बरें वस्तूर तो मेळे करते आसलो. ताका हांवें भितरल्या कुडांत जाय चल्लें सगळें थंय ताका दिलां आनी कुडांत बंद करून भितर दवरलां म्हणटा. मुखार भाव भयणीनो, ही जावन आसा काणी आम्हा सर्वांची. आमी नतलांचें फेस्त अपुरबायेन तयाराय करता. सडवंदराक आमच्या जिवितांत जल्म घेजे जल्म दिजय म्हणून आमी सबार रितींची बायलें आडंबर करता. पूण अखरेक त्या आवयन केल्ल्या परी त्या जेजूक इगर्जेक वचून त्या ताबेर्नाकलांत बंद करून आमी घरा फाटीं येता. कित्याक एखाद्या वेळा तो आमचे संगी येवंक हांव तयार नांगी या तयार आसांगी म्हणलें आमकां कळीत जायना. पळया, सडबंदर आयिल्ल्या वेळार कशें वांजेलांत आमी पळयल्ल्या प्रमाणे तसलीं भोगणां, तसलीं चिंतनां, तसलीं असर्यां आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटात गी. खंयसर सडवंदर येता तें आमकां पळोवंक मेळटा. थोडीं निदर्शनां तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. जुजे एकलो तरणाटो मनीस मोरये कडेन करार जाल्ल्या उपरांत मोरी गर्भेस्त जाल्लें म्हणून ताका कळीत जालें. पवित्र मारी पात्र गर्भेस्त जाल्लें म्हणून ताका कळ्ळ्या उपरांत तिका पाटी सोडूंक तो गुपीत तिका पाटीत सोडटा म्हणून ताच्या मतींत चिंता. कित्याक असल्या स्त्रियेक एखाद्या वेळा हांवें आपणा संगी घरा हाडलें तर जाल्यार म्हजी गत कितें जायत, दुसरें कितें चिंतीत म्हणून अशें चिंतलो वो जुजे मोरयेक सोडूंक ताच्या मतींत प्रयत्न करता. खंयच्या वेळार म्हजें मन नितळनागी, म्हजें काळीज नितळनागी, देवाक म्हाका मेळोवंक आशा नागी, थंय जेजू जल्माना. बडव्यान ताका सांगलें, मोरयेक तुज्या घरा हाडूंक तूं भियेनाका. आनी त्या उतरांक लागून ताणें मोरयेक आपल्या घरा ताची पतीण म्हणून घरा हाडली. तवळ जेजू जल्मालो. केदोळ पर्यंत म्हज्या जिवितांत मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून जल्माचें म्हणून म्हाका आशा ना, म्हजें मन नितळ ना, तर जेजू म्हज्या जिवितांत केदाळास जल्माना. सांगतास कुरपेन केदाळ हांव भरतां, तवळ म्हज्या जिवितांत जेजू जल्माता म्हणलें आमी उगडास दवरया. आमी मोरयेचें जिवीत पळया. आमकां आनी एक दृश्टांत, सडवण लाभल्ली मनीस कसली कुणा आमी तिजे थंय पळयता पळया. मोरी निश्कळंक जावन जल्माली म्हणलें आमी जाणाव. तिचे थंय खत नातलें, तिचे थंय पातक नातलें. ती एक सडवण जोडुल्ली मनीस म्हणुवेत. संपूर्ण सडवण देवान तिका भुरगेपणारच तें देणें तिका लाभयल्लें आनी तें तिका दिल्लें. तेच्या मारिपात सडवण तिणें ताचे मारिपात सडवण तिणें जोडली. देखून सडवंदराक हाडचे तसली एक विशेष कृपा जेजून देवान तिका तिच्या जिवितांत वदाकसून दिली. कुरपेन ती बरल्ली आनी त्या पासत देवान तिचेर बेसांव घालें. तूं एक सडवंदराची आवय जातली आनी सडवंदराक ह्या संवसाराक हाडटली म्हणून ताका भास दिली.
म्हज्या जिवितांत म्हाका सडवंदराची कुर्पा मेळ्ळ्यागी हांव म्हज्या आताकाल आसच्या मनशांक सडवण दिवंक शकतांगी आज ती कुर्पा आमी त्या जेजू लागीं मागोवंक जाय. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 3 वळ 1 ते 8 म्हणसर आमी पळयता. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारां उपरांत 3 वरां जातले त्या मागण्याक देवळाक वेतले. तो व्हड जल्मांत उंचो तोंटो आसलेल्या एकल्याक उखलून व्हरतले. देवळाक वेतले लागीं तांणी भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवट्या सरसी दिसपडते ताका हाण दवरतले. एका थोंट्याक एक पावटी देवळाच्या मुखल्या दारवट्या लागीं हाडून दवरताले कित्याक ताणें भीक मागोवन ताजो दिसपडतो ग्रास जोडी जाय म्हणून. पूण पेद्रू आनी जुवांव देवळाक वेता आसतना ते त्या थोंट्या मनशाक पळयतात आनी उपरांत ते म्हणटात नाजरेताच्या जेजूच्या नांवान तूं उठ आनी चल. आनी तो उठता आनी तो चलता. ताच्या जिवितांत सडवण मेळटा, सुटका मेळटा. पेद्रू आनी जुवांव तांच्या जिवितांत सडवण लाभलेले मनीस जावन आसले. देवाच्या कुर्पेन भरलेले मनीस जावन आसले. सडवण तांच्या जिवितांत आपणायल्ले मनीस जावन आसले. म्हाका सडवण मेळ्ळी तर म्हाका दुसऱ्यांक सडवण दिवंक जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, पेद्रू आनी जुवांवन सडवण लाभलेल्या मनीस जावन आसले. त्या थोंट्याक ताणें सोडयलें, ताचें जिवीत बरें केलें, नंदन केलें. अशें थोंड्याच्या जिवितांत संतोश भरलो. तेंच आमी पळयता पयल्या वाचपांत आरण्यांत सुख्या धरणेर फुलां येतलीं. तोंटो ताच्या जिवितांत बेजारायन भरलो, ताच्या जिवितांत संतोश भरलो. दिसपडतो ग्रास जोडूंक तो मुखार चडलो आनी आतां ताका संपूर्ण सडवण सुटका ताका मेळ्ळी. संतोशान उडखणां घालून तो मुखार गेलो. म्हज्या जिवितांत म्हाका सडवण मेळ्ळ्यागी आमी आमकांच विचारून पळोवया. हांव स्वातंत्र्य मनीस गी आमी आमकांच विचारून पळोवया. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 2 वळ 2:2 आमकां अशें पळोवंक मेळटा. वास सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकच्यान भावपणान एकतरान उंडो मोडच्यांत आनी मागणी करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरसणेन आपलो वेळ करशितली. भावार्थ्या मदलें जिवन पळय. एका रितीन सडवण जडलेलो मनीस आमकां दृश्टांतांत दाखोवंक मेळटा. सर्विल्ल्या पवित्र सभेंत भावार्थी लोक उंडो मोडच्यान जावं, मागण्या करच्यान जावं, देवाचें उतर वाचच्यांत जावं, शिकवण आयकोवच्यान जावं सांगता मेळटलीं. तिरासाणेन ताणें जिवीत ते करचितलीं. तांचे मदें कोणी गरजेवंत म्हणलो नाथुल्लो. सक्तांचो गरजो सुदारचून व्हरतलीं. तांचे गरजे प्रमाणे तांकां मेळटलें आनी भावार्थांत आनी एकवटांत ती जिवंक आशेतलीं. एक फावटी एक वाड्यांत एक गुरकार आसलो. तो गुरकार बारीक फामाद मनीस, बारीक बरो मनीस, सगळ्यांक जाय जाल्लो मनीस. एक दीस वाड्याच्या बेटेक वेता आसतना तो पडटा आनी ताजो पांय मोडटा. हें पळयल्लें एकल्या मनशान तांच्या वाड्या घरांक खबर दितात आनी म्हणटात तुमचो गुरकार पडोवन ताजो पांय मोडला आनी असल्या आस्पत्रेंत ताका दाखल केलां. वाड्यागर सक्कळी वट्टूक जातात आनी ह्या कुटुंबाक आदार दिजय म्हणून मुखार सरतात. मोगाळ भाव भयणीनो, ते सक्कळ वट्टूक येवन एक संगत डिस्कस करतात आनी म्हणटात वाड्यांतल्या हर एकल्या दादल्यान सदांनीत तांचें टर्न खाण घेवन ताजे सांगाता ताका जेवण व्हरून हॉस्पिटलांत ताजे सांगाता वेळ करची जाय. तशेंच ह्या वाड्याच्या हर एकल्या बायल मनशेन ताका ताच्या घरा आशिल्ल्या दोगा ल्हान भुरग्यांक पळय जाय म्हणून तो थंय वेता आसतना तांकां कितें रांदून व्हरी जाय म्हणून.
अशें तांणी त्या वाड्यांत एक मिटींग करणं थंय केलें आनी त्या प्रमाणे 30 दीस म्हणसर वो मनेस्त हॉस्पिटलांत रावलो. फाटीं आयल्या उपरांत ते सक्कड वट्टूक मेळोवन इगर्जेक गेलीं आनी एक बरें अर्गामीस दिवन देवाक तांणी अर्गां दिलीं आनी तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर्व असर्यांक अर्गां दिवन म्हळें, मोगाळ भाव भयणीनो, सडवण खंय जल्माता गे म्हळ्यार आनी ताजी कुणां आमकां खंय पळोवंक मेळटात गे म्हळ्यार तीं कुणां आसात आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या संस्थ्यांत. हांव जर तर सेवा करतां, कश्टाच्या वेळार हांव हेरांक आदार जातां, तो वेळ सडवण मेळचे तसलो, ह्या सडवणेचें जिवीत आसा करचें तसलें म्हणून म्हाका दाखोवन दिता. जेजू गोट्यांत न्हय ह्या वर्सा, पूण आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत जियोंक जाय, काळजांत जल्मोवंक जाय. आमी सगळी बायली तयाराय करता, पूण आमी आंतरीक रितीन केदळा तयार करून जेजूचे जल्माचो दीस आमी केदळा आमच्या जिवितांत आमी आचरण करता गी, तेदळा आमच्या जिणयेंत सडवणेचो संतोश आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू जल्मला म्हणून कळाजें तर जाल्यार म्हज्या उतरांनी, जिवितांत, म्हज्या करण्यांनी हांवें तें हेरांक दाखोवन दिवंक जाय. आमी आयचो 3रो आयतार म्हणटा आसतना 2 आयतार आमी ऑलरेडी करशिल्ले ह्या आदवेंताचे. ह्या 3ऱ्या आयतारांत आमी आज सरता आनी ह्या आयताराक मुखार सरता आसतना आमच्या 2 आयतारांनी आमी आमच्याच जिवितांत पळोवन घेवया कसली कुणां आमी आमच्या जिवितांत पळोवन घेतलीं. एखाद्या वेळा आमी खंयचीय कुणां आमच्या जिवितांत पळोवन घेतोंक नात, तर आमी मुखल्या 2 हप्त्यांनी आमकांच आमी बऱ्या तरान तयार करया. जेजू थंय आमी एक जावया. आमी म्हाका खंयच्या रितीची सडवण जाय गे म्हणून आमी ताच्या लागीं विसान पळोवया. जेजू तुजे थंय आसा गे म्हणलें आमी पळोवन घेवया. म्हाका ताणें सोडयला गे आमी पळोवन घेवया. कुरपेन म्हाका ताणें भरला गे आमी पळोवन घेवया. ते आमी करण्यांनी दाखोवन दिवया आनी बऱ्या करण्यांनी जियोंक पळोवया. बरो समार्यागार आमी जावंक आमी प्रयत्न करया. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता परी जाय तर जाल्यार ताज्याच मेटांनी चलोवंक आमी मुखार सरया. आमचो बाबार्थ त्रिएक देवा ते उसान सांगूंक आमी सर्व उबे रावया आनी सगळीं म्हणया एकाच देवाक सदमानता, सर्पद्वेदार बाप तो, सर्ग आनी पृथ्वेचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सदमानता, देवाचो एकलो पूत तो, सर्व काळा आदी बापातावन जल्माला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला, ताका रोसूंक ना, बापाच्या सिंहासो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशा पासत आनी आमचे सोडून पासत सर्गात तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुवारमरीचे उदारी ताणें कोट घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्याची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सदमानता, ईश्वर आनी जीव दोतारतो, बापा आनी पुता तावन निपजाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापिल्ले सभेक सदमानता, पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, देव बाप आपणाच्या भुरग्यांक मागल्ल्या वरवीं सर्तीक देण्यांनी भरता. जेजू देवाच्या देण्यांची रुजवात आमची सर्व मागणी बापाक भेटोवन आमी म्हणया, आमची जाप, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुता क्रिस्ताचे प्रतिरूप जावन
बावार्थी लोकांक सर्गींच्या वाटेन सोमकूंक आनी कोरो संतोष आपणावंक फावो जायशे तांकां तुज्या मोगाच्या स्पिरितान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवंकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजार जाल्ल्या आमी समेस्तांनी क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हणून बावार्थान स्विकार करूंक आनी ताचो संतोष बगूंक फावो जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा ही प्रार्थना जर ती तुज्या राजाची आनी सडवणेची रुजवात आमच्या जिविता मुखांतर दिवंक शकता तर दयेन आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळे सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचना आमी देन वस्तां नितळ जावच्या आकाशे आमची काळजां मेळ्ळी घे मागता तुझे लागीं पातकी निर्भागी. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचना आमी देन वस्तां तुज्या उदारपणान दिला उदकां सवायेन आमी भेटयता दाखवलें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पयस विचारवा सर्वेस्पर म्हणून घे. मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणित पदवेन सडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बोयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान अवंकार मरयेन ताका सांबाळलो. जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवच्या वेळी प्रार्थना करून जागृत रावतलीं. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो. तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससनीक करराचें हें रगात. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्थ सोगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नोव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पितमेचेर विसारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडी पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर मागता हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सोर कळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुडी मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी तूं संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत रेखतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. माया मोगोसून एक जुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. जेजू तुज्या जेवणा संतोषान जमल्यान स्वागत करून तुका राखून रावल्यान. ये वेगी ये आमच्या बिडारां, राव सदांच आमच्या काळजांत. ये वेगी ये आमच्या बिडारां, राव सदांच आमच्या काळजांत.
जिविताचे कांतू आत्म्याचे पोषण तू आत्मो आमचो भरताय दैवी जीवन तुझे कान सदा दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां तुझे कान सदा दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमला स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये बेगीन ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत ये बेगीन ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत प्रार्थया कनवळ्या बापा या तुझ्या दैविक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माच्या परबेक आमी उर्बेन तयार जावं या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वसुनेयांत क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी